तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात धन्या तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक तेंका तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतात तुका मेळोवंक तेंका तुझ्या वेगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचो एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू दैमोगाच्या भावान आणि भयण्यानो मुनिसल हर एकल्याक भेम भिरांत कावजेने आखांत म्हणले आसा पूण आज आमी मनशांक भियेना जाल्यार देवाक आमी भियेत जाय आणि मनशांक ह्या पदवेदारांक ग्रेस्तांक आमकां बेश्टेतल्यांक आमी पळोवन भियोवचें न्ही जेजूक परगट करूंक आमी भियेता जाल्यार तें जावन आसा खरें भे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सत्य कळीत जाल्ल्या उपरांत त्या जेजूक आमी धैर्यान परगट करूंक भियेता जाल्यार तें भें घेवन आमी जियेता गे म्हणलें आज आमकां संविसारी ती भिरांत आमकां आसा गी जेजू विशांत उलयल्यार म्हाका कितें जायत गी म्हजी कूड नास जायत गी या म्हाका कोणी म्हजेर वय एटॅक करीत गी असली भिरांत आमचें तें आसा जाल्यार तें भें आस जेजू वय ताच्या उतरां मुखांतर आमकां दाखोवन दिता मात्र न्ही तसलें भें आमी सांडी जाय आनी धैर्यान आमी जेजू परगट करी जाय म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां तो आज आपोवणें दिता देखून तें बेवसाचें जाल्यार देवूच तुज्या आनी म्हजें आमचें बळ जायचें मात न्ही देवूच तुज्या आनी म्हजें धैर्य जायचें त्या जाल्यार मात्र जेजूक आमी धैर्यान परगट करूंक साध्य जाता देखून तें धैर्य आमचें तें ना तर आज देवाचें उतर आयकून तें धैर्य जोडूंक आमी खुशी वरया तें धैर्य येदोळ आमचें तें नातल्यान देखून जेजूक आमी परगट करून पाटीन सरल्या तें जेजू लागचें भक्साने मागया आमी परगट करूंक ना देखून जायत्यांक जेजूची वाट उक्ती जावं ना देखून एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी देवा अनुग्रह भाव भयणीनो वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्या होमचो अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मरी सगळ्या देवदूतांनी बाबतांक अनुग्रह भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करप प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पात खां बक्षन आमकां ससण्याच्या जिविताक पाव सौम्या सौम्या Krista kaplota Krista kaplota Sofia kaplota Sofia kaplota महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती ताच्या संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वतेला देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता सोफिया येसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोफिया देवा देवाची शेणी
संसाराचे पाप काढताय आमचे कृपा तो बापाच्या ओझ्यात बसताय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलाच तो पवित्र एकलाच तो ईश्वर एकलाच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा तुका कार्याकनी देवाक वळखोंक महात्म्य तुवें धाडिल्ल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो समी सोडून दार्म वळखून वयताक आमी धैर्यान परगट करूंक तुजें उतर सत म्हूण मानून घेवन त्या सताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जेरेमिया अध्याय 20 वाक्य 10 ते 13 म्हणून आसर. जेरेमिया चॅप्टर 20 10 to 13. कित्याक जायते जण अशे पुसपसतात ते म्हाका आयकता. सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया. सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलून पडन गाय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात घडये तो बुलोवन पासांत पडटलो, आमी ताचेर जैत व्हरतल्या आनी ताचें पारीकपण घेतल्या. पूण एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा, देखून म्हजे दुस्मान आदलून पडटले आनी ते म्हजे जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले कित्याक ते सुफळ जावचे नात. तांची सासणीक लज केदींच विसरून वेचिना. दळबराच्या सर्वेस्परा तूं नितीवंताची तपासणी करताय, काळजां मना तूं परकिताय. तूं तांचे कडचें घेतलोय ते पारीकपण म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो तक्रार हांवें म्हज्या हातांत सोडला, हांवें तुज्या हातांत सोडला. सर्वेस्पराक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा, कित्याक ताणें दुबळ्याचो आत्मो नश्टांच्या हातांतलो निवारला. देवाचे उतर हे शांती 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 सर्गीच्या राजाता ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तोळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ते वाढता. शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पाया तोळा मेळता. शांती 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 सर्गेच्या राजात ते वाढता. शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा. रोमाकारांक पत्र अध्याय 5 वळ 12 ते 15 म्हणसर. रोमाकारांक पत्र अध्याय 5 वळ 12 ते 15. आदाम आनी क्रिस्त. पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारांत पातक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मरणी आयलें. अशें सर मनशांनी पातक आदारलें जाल्ल्यान मरण सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातल्या वरवीं कायद्या विरोध पातक जालें म्हण अपराध लेखूंक जायनातलें. आदामच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मरणान
आपली राजवाडकी चलयली. आदां बरी देवाचें स्पश्ट प्रमाण म्हण पातक आदारिनांतल्यांचेर सयत मरणान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदां उपरांत येवचो आसलेलो एक रूपकार म्हणयत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्यानी आदांच्या पातका मध्ये कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय. हाच्या परिणामाप्रास देवाची कृपे देणी आणि त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उद्देशी मनशाक मेळलेली देणी आनी की चड वर्ती म्हणयत. देवाचें उतारें. देवाची हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वळू 20 आणि 7 30 आणि 3 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 10 verse 26 to 33. कोणाक भियेज जाय देखून मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा तें सक्कट उक्तें जातलें आनी गुपित्त आसा तें सक्कट परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता तें तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुठान सांगलां तें तुमी पाक्यार तावन गाजया. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते नात. बगर कूड आनी आत्मो दोनी एमकोणांत नाश करूंक शकतल्याक भियेया. गिरबुज्यो पयशाक 2 विकतात न्ही तरी पूण तांचे भितर एकूच एक तुमच्या बापाचे कबल ते मेने भूंय पडना. तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कट मेजून दवरल्यात देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरबुजां प्रास कितल्याकी चड मोलाचे तुमी. देखून मनशां उजेर जोखून आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगटता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगटतलो. पूण मनशां हुजीर जोखून म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीरी हांव नाकारतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मनशां हुजीर कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जेजूक वळखून जेजूस सोमी म्हणून स्विकार करून सोम्या खातीर कोण जीव खुशी व्हरतात तर आज जेजू कितें तुका म्हाका आमकां सांगूंक खुशी व्हरता ऐका. जायते कडेन तुमी पळयलां जावं पुरो आयकलां जावं पुरो. हांवें साबार व्हिडियो पळयल्यात. ट्रेनाचेर लोक पैन करनासतना एक भाव या भयण धैर्यान वचून देवाच्या उतरांची पर्ची म्हणटा आमी. पर्ची म्हळ्यार कागदां मांडटा. साबार पटी तुमी पैन करतना कोणी तुमच्या हातान घाल्यान जावं पुरो. आनी थोडे पटी हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो आसा. ट्रेनार या पैनार आसतना धैर्यान जेजूक परगट करची. आज असलें धैर्य तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा गे म्हणलें आमकां सामी विचारीची. देखून हाच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो वंजला वचो 10 आनी वळ 20 आनी 6 वयर कितें म्हणलां. कोणाक भियेसय. कोणाक भियेसय. कित्याक भियेसय. एका काळार आमी भिवको रे.
सत नेना आशिल्ल्या फटवून पडुल्ल्या भियेसे कोण पटवून पडल्या तांणी भियेसे, कोणाक सताची वळख ना तांणी भियेसे, कोणाक देवा विशयात कांयच कळीत ना तांणी भियेसे. पूण देवाक वळख काडल्यानी भियेसे की जाकोबाच्या पत्रांत ताज्या पयलीं हांवें तुका सांगलां वचो 2:19 देवाक भिवसो सैतान सहित तरतरता खंय. ऐका, एक देव असा म्हणतो सत एक देव असा म्हणतो सत मानताय मू भोव बरें भोव बरें देव सारे ते सत म्हणतात आनी आणि बियान थरथरता. कित्याक देवसार बियान तरतरता? देवाक वळख काडल्या वरी तो तरतरता. देखून हांगा बरयलां भियेता जाल्यार एक दीस तूं भियेल्लो पळय, कोणाक पळोवन भियेल्लो पळय, ताजेच कितें लिपोवन आसा तें भायर पडटलें आनी गुप्पीत आसा ते सकट परगट जातले. गुप्पीत आसा तें सगळें परगट जातलें. हांव तुमकां कितें काळोखांत सांगता ते तुमी उसवाडांत सांगा. देखून पळय जेजू कितें आमकां कळीत करता. आमकां सडावत, म्हाका सडावत सतां उगडापी जावची रातच्या वेळार आनी तें जाग जाल्ल्या वेळार ह्या सकाळी पंत्यार सबारपटी म्हाका उठोनी म्हज्या मतींत घालां कळीत केलां म्हाका. हांव कितें तुमकां काळोखांत तें कळीत करता ते तुमी उसवाडांत सांगा. उजवाडान धैर्यान सांगा म्हणटा जेजू. धैर्यान सांगा. आनी तुमकां गुटान सांगलां आनी कितें तुमकां गुटान आनी कळीत केलां ते तुमी पाक्यार तावन घालसया. गाजया म्हणटा. सत उसारूंक सत परगट करूंक भिवचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. पूण कोणाक आमी भियेजे तें जेजू सांगता. ऐका, कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. 17 दिया कुडींत आसलो जीव काडटल्याक भिये नाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते अरे ना. कुडींत एक जीव आसा आत्म्यांत एक जीव आसा. हाचो फरक कितें? कुडीचो जीव कोणातावन येयला? तुज्या म्हणजे आमच्या कुडींत जीव म्हणलो, श्वास म्हणलो, प्राण म्हणलो कोणातावन येयला. पूण आत्म्याचो जीव कोणातावन येता? तुज्या आत्म्याक जीव दिता कोण? आतां भियेल्ल्या शिसांत जीव आसलो, तांच्या कुडींत जीव आसलो, पूण तांच्या आत्म्यांत जीव नासलो. वय मू त्या आत्म्याक जीव कोण दिता? जुआंस वंजेला वसवारी 21, 20 आनी 21 जॉन 20:21 तांच्या आत्म्याक कोण जीव दिता? ऐका, परत्यान जेसून तांकां म्हळें शांती तुमकां. शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया श्वास आत्म्याचो जीव. ह्या फुडां आज तावन तुज्या जिवितांत तुका मेळिल्लो जेजू तावन मेळिल्लो तुका जीव, तुज्या आत्म्याक मेळिल्लें बळ कोणी तुजे तावन खाण व्हरता जाल्यार ताका भियेया. म्हळ्यार कित्याक तुजो आत्मो नाश करता तो. मेळिल्लो अर्थ कितें? तुका मेळिल्लो तो आत्म्याचो जीव म्हळ्यार जेजू तुवें आपणायल्लो ते जेजूक होगडाय नाका. आनी तो होगडायलो जाल्यार वय होगडायताय तूं. कुडीचो जीव होगडायताय नास. आत्मो नास जाता. कुडींत आसलो जीव बापातावन येयल्लो तोय जीव कितें जाता? नास जाता. तुमी कितें वाचलें? परत वाचती वळू. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकते ना. सकते नात. पळया, खरेंच जेजूक वळख कोणच्या पयलें ताका आमचो सोम्य स्विकार करचे पयलीं आमच्या कुडींत जीव आसलो की ना? आसलो की ना? आत्मोय आसलो की ना? पूण आमचो आत्मो अस्क जावन आसलो. वय मू आत्म्याचो जेजू आसले. तुज्या आत्म्याक घटाय आसले, बळ आसले, उर्बा आसले, उमेद आसले. तुज्या आत्म्यांत कुरपा आसले नातली. कित्याक जेजू नातलो. जेजू आयिल्ल्या तक्षण तुज्या आत्म्याक कितें जालें? मरी येते जीव आसलो आत्म्या रुपार तुज्या जिवा भितर तुज्या आत्म्या सवय तो देवाचो आत्मा येवन सर्वतान कितें म्हणाली? म्हजो जीव सरस्वची वडवी करता, म्हजो आत्मो सरस्परा म्हज्या आज वो तुका मेळ्ळा तर, तुज्या आत्म्याचो जीव तुका मेळ्ळा म्हळ्यार जेजू तुज्या सवय रावला तर, तो तुज्या तावन कोणी कान वडतात जाल्यार. आतां म्हागदेल्यान मरी जावं पुरो जावली फोंडास अशी. वय मू ती निर्जीव कूड पळोवंक गेल्ली, माकूंक गेल्ली, त्या लावंक गेल्ली. वय मू पूण थंय जेजू नातलो. वय की न्ही? जेजू नातल्या वेळार ती गेल्ली सोदून कोणाक? जेजूक. वय मू कितें म्हणटा? कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला, तुजे विणे जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला, म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया
कोण आहे. देखून आज तुवें आनी हांवें आमच्या आत्म्याची बाचावी जोडीची जाल्यार असलें कितें सक्कड वर आपूण म्हज्या जेजूक मात वरी नाकात. कित्याक ताजे ते म्हाका जीव मात्र न्ही, जिवीत मात्र न्ही, म्हज्या आत्म्याक बळ मेळ्ळां, म्हज्या आत्म्याक घटाय मेळ्ळा, म्हज्या आत्म्याक आसरो आदार मेळ्ळा. देखून हें जिवीत तूं वगडाय नाका म्हणून जोडलाय तर कितें उपकारता सगळो संवसार जोडून तुवें तुजो आत्मो वगडायला म्हळ्यार वो आत्मो बाचाव जालो आत्मो वगडायल्यार परत्यान तुवें आतां संवसाराक फाटीं गेलें. कालच्या शिकवण्यान तुमकां कळीत जालां तें. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 9:25 लूक चॅप्टर 9:25. देखून हें जिवीत तुका मेळ्ळां तर तें सांबाळून दवर. कशें एक वज्र सांबाळटाय तशें मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो. देखून निमाण्या घडी हें जावनच बांबून सक्कड आसो न्ही संवसारान सगळें तुवें जोडून न्ही तुजो आत्मा वगडायलो तर कितें फायदो. ह्या खातीर सान फ्रान्सिसान आसलें सगळं काल म्हणटात विकून दुबळ्यांक वांटून संपूर्ण तरान तो संवसाराक त्याग करन जेसो मोग करूंक लागलो. मात आगोस्तीनी तशें संवसाराक ताणें फाट केली आनी जेजूक ताणें फाटलाव केलो. तातूंत इग्नेशियसान हेंच उतार दिलें फ्रांसिसाक. हें उतार एक उतार आयकोन ताणें सगळ्या संवसाराक पाठ केली आनी जेजूस ताणें मोग केलो. आनी तुमी जाणा दोगांयनी मेळून ती साबात ताणें उगडली जेजुइट्सांची. तो जालो स्थापक कोण लोयला इग्नेशियस. देखून भावा भयणीनो आज तुज्या जेजूक तुवें सांबाळलाय की जेजू तुजे समें आसा तुज्या आत्म्याक तूं सांबाळटाय. तुजो आत्मो नाश जावंक तूं सोडिनाय. तुज्या आत्म्याची जतन करता कोण. आयच्या दिसा कालच्या तुमी आयकलां आयच्या दिसा ह्या घरा बाच्यावे येयल्या म्हणलो वय काय म्हळ्यार स्वार्थ कितें म्हळ्यार स्वार्थ कितें. जाके बातें कोण आयलो कोण रावलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो. रायसर सो म्हजो इश्ट. खरेंच सोम्याक तुजो इश्ट करून घेतलाय की जेजूक तुजो करून घेतलाय की. त्याला मात्र म्हण येत आमचो आत्मा आमी बाचाव करून घेतला. आमचो जीव आमी वांचयला. हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेता. हांव जियेल्यार सोम्या सोमेल्यार सोम्या हांव जियेता या मरता म्हणल्यार अर्थ वो संवसारा खातीर तो जियोंक ना. देखून कोण तुमचो जीव कुडीचो जिवी नाश करता आनी तुमचो आत्मो नाश करता तांकां भियेया. कूड आनी आत्मा दोनी एमकोणान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. आतां वय आतां तूं हें पुरो होगडायल्यार जेजू तुवें तुका मेळिल्ली बाच्या तुवें होगडायल्यार तुजो जीव आनी आत्मो खंय वता खंय वता. देखून ताका भियेया सरस्परा भियेया. तूं ताजो जाल्यार तूं ताजे समें येताय ताज्या सांगाता उरताय. तूं ताका मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें ताका ताजो तिरस्कार करताय जाल्यार तुजो जीवय तुजो आत्मो आसतलो खंय एमकोणान ताका भियेया. देखून हांगा वाडावळच्या रितीन आमच्या शिकवणेंत एकूण शिकवणेंत तुमकां सारकें समजता. ती वाडावळची रितीर करतना एमकोंडा विशयांत आयकतना सर्गा विशयांत आयकतना या मोरणा विशयांत आयकतना झडटे विशयांत आयकत आसतना इल्ली भिरांत उपजाता. त्या गंधकाच्या सरोवरा विशयांत त्या रुदाना विशयांत त्या रडण्या विशयांत किड्या आनी कांवच्या विशयांत आयकलां तुमी. ते कितें करतले आमी वचता वय मॅथ्यू 13:44 मुखार आयका. मॅथ्यू 13 झाडाचे ओपर आसा न्ही सॉरी तातूंत 47 हांव आयका. परत्यान सर्गींचे राज एक झाडा बरें ते दर्यांत उडयतच सर्जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाखारी भायर उडयतात. ते परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. 49-50 आतां आयका. तुजो म्हजो आमचो जीव नाश जावचो आत्म नाश जावचो म्हळ्यार कितें आतां समजता आयका. देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्यांत हांव वेगळे करून. खोट्या म्हळ्यार तुजो आत्मो नितळना तर
तुजो जीव सरस्परा भेटयलेलो तो निस्कळ ना तर आतां हांगा पोरस जाली ती हांगा भितरल्या पेकोनीची रेतीर जिवा शुद्धी म्हण येत कन्नडांत. तुजो जीव नितळ करूंक त्या जिवाक कितें पुराय आणटालें आपलें तें पुराय गोश्टून काडन आतां कितलो नितळ जाला हांगा रितीर केल्ल्यान कळीच जाला. देखून देवदूत तेतले कोट्यांक बऱ्यांत हांव वेगळे करतले उज्याच्या आकट्यांत उडयतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलो न्ही. साबार आसा सांगूंक तुमी ती वाडवळचे रेतीर तुमी तांतू भरती जाता जाल्यार तुमकां समजतलें. देखून वो तुजो जीव आनी आत्मो नाश करतल्याक भियेया म्हणटा ती बरान तुका आनी म्हाका आमकां आसा. आमची कूड नासन वता पिडे वरवीं तुजी म्हजी आमची कूड नास जावन येता कुडीच्या मरणा वरवीं ती बरान तुका म्हाका आमकां नाका. पण पातकां वरवीं कोट्यापणा वरवीं आशेतपणा वरवीं रोमन्स चॅप्टर 6:23 पातकाची मजुरीस मरण म्हणटा आत्म्याचें मरण ऐका. रोमन्स 6:23 पातकाची मजुरी मरण पण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां लाभला ते ससनाचें जिवीत. पूण क्रिस्त तुज्या मनांत क्रिस्त तुज्या काळजांत क्रिस्त तुज्या सम एकवटला तर सगळो तुजो जीव ताजी ओडवी घाता तुजो आत्मो त्या क्रिस्ता सम एकवटला तर कितें बरयलां क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते ससनाचें जिवीत. गनो हें जिवीत आमी मेल्ल्या उपरांत जोडचें न्ही संवसारांत आसतना क्रिस्ताक आमसोकन घेवचें आनी जोडचें. हांव आयलां जिवीत दिव बरोवन मेल्ल्या उपरांत हांगा संवसारांत जीव आसतना ते संवसारांत आसतनाच जेजूक आमी जिवीत जावन जोडीचे भाव भयण ते जिवीत जावन आमी जोडलां तर आमचो जीव आमी सांबाळ्ळा आत्मो आमी सांबाळ्ळा म्हणयत. त्या जेजूक आमी भायर दवरता तर आमी आमचो जिवी होगडायला आमचो आत्मय होगडायला. देखून ह्या संवसारांत आसतनाच मुखार आमकां आयको मेळटलें ऐका. गिरपूच्या पयशाक 2 विकतात न्ही तरी पूण तांचे भितर एकच एक तुमच्या बापाच्या कबलते विणे भूंय पडना. पळय न्ही हर एका रस्त्याक देव रस्ता मात न्ही तांकां पोसता मात्र न्ही सरस्वतीच्या कबला ते विणे कांयच वायट तांकां घडना म्हणटा. तांची सर ताका फिकीर आसा म्हळ्यार तांकां सरस्वरा देवाक आपणे रचलेल्या रचनेची सर ताका बिरमत आसा फिकीर आसा मोग आसा. ताच्या कबला ते विणे एकच एक धरणीक पडना शेवटाना म्हणटा. तरी तितलेंच वे तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात देखून तुमी भिये नाकात. जायत्या गिरपूच्या प्रास कितल्या किसड मोलाचे तुमी. देखून आमकां भिरांत कित्याक आमच्या माथ्याचे केस तरी मेजून दवरल्यात खंय. आमकां थोडे पुटी भिरांत तो कितें करीत वो कितें करीत ती कितें करीत नेंगी. आमकां भिरांत आमच्या कुडीचो नास आमच्या कुडी कोणी बादा करतीत म्हणून हें आमकां जावं पुरो आमी आमचे कितें केस वगडायता आमचे दोळे वगडायता कान वगडायता कुडीचे विस्पे वगडायता म्हणली भिरांत. पण हांगा देवाचें उतर म्हणटा एक ते केस तरी तुमच्या माथ्याचे केस लेगून सक्कड मेजून दवरल्यात. ताका कळीत आसा सक्कड केस ताणें मेजल्यात की तुमी मेजल्यात हे आमी वचून तकली केल्शाक दिता ताका मेजूंक जाता. ह्या कंप्युटरांत आमी घाल्ल्यार स्कॅन कर मेजून धाडटाय. पूण कोणाक कळीत आसा तुज्या केसाची चंय तो जतन घेता खंय. पूण जेन्ना आमी देवाक पयस दवरता देवाक आमच्या थंय भायर दवरता त्या वेळा आमची तकली कितें जाता बोडकी जाता म्हणून बरयलां. आयसाया चॅप्टर 3:16 ऐका. तुमची तकली सो बोडकी जावंक सोडटलो म्हणा आयसाया 3:16 मुखार ऐका. सर्वेस्पर म्हणटा सियोनाचे दुवो गरवी गरव्यांच्यो तकल्यो कितें जातात अहंकारांच्यो तकल्यो कितें जातात त्यो आपल्यो तकल्यो उबारून तकल्यो उबारून अहंकार दाखयल्यांच्यो कितें जाता आनी आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून दोळे वाटावन दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायसनाचो चमचम आवाज करून चलता. म्हळ्यार संवसारी रितीन अहंकार दाखोवन देवाक वळखनासतना जियेतल्यान कितें जाता ऐका. देखून सर्वेस्पर सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन भरतलो आनी सर्वेस्पर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो. ताका वळखल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताका आपणायल्ल्यांचे केसय जोडूंक दिवचो ना म्हणटा तो. तेच ताचो निराकार केल्ल्यांक तांच्यो तकल्यो
म्हजे उतार न्ही सरस्पाचे उतार. देखून सरस्पाच्या हातांत आमी कितले भद्र पळय आमचे हांवें. ताज्या हातांत आमी भद्र. देखून वडो कितें वाचलें, तुमी भिये नाकात. ती वळ वाच. देखून तुम्ही भिये नका. तुमी भिये नाकात. हें एक उतार. बिलकुल भिये नाका, कितें हांव तुजे सवे आसा म्हणटा. आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 1 and 2 आनी उपरांत 5. आयझाया 43 वर्स 1 and 2 आनी उपरांत 5. तर आता जाकोबा तुका रसलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. रसलेलो ताका मात रसला, आमकां रसूं नाय. गिरपुजांक रसलेल्यांक रगता खंय, आमकां रसला ना. तुका रसलेलो सरस्पर देव तुजे विशयांत अशें म्हणटा. इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता. हांवेच्या कुस्व्यान तुका आकारलेलो, विणलेलो सरस्पर, रूप दिल्लो, जीव दिल्लो सरस्पर अशें म्हणटा. भिये नाका. भिये नाका. कित्याक हांवें तुका सोडयला. भिये नाका म्हणटा. हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. सोडयला मात्र न्ही, तुका नांवान आपयला. इतलो लोक आसा, तितल्या लोकां मदें तुका तो नांवान वळखता. इस्रायला कितें म्हणालो, तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें तुका सांगता. आकारलेलो सरस्पर अशें सांगता. भिये नाका. भिये नाका. कित्याक हांवें तुका सोडयला. सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. नांवान आपयला. तूं म्हजोच. आपयला मात्र न्ही. पाटये मागीर आयझाया 49 वर्स 16 कितें म्हणटा, तुजें नांव ताज्या हाताच्या ताळव्याचेर ताणें खांतयलां म्हणटा. एक आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 16 पळय. हांवें तुजें नांव तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर बरयलां. हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरयलां. आतां हाताच्या ताळव्याचेर कितें बरयलां. तुज्या दोळ्या मुखार कितें आसता, पांय आसता की हात आसता. हाता सकूनचो भाग आसता. पाम म्हणटा, पाम हाताची. हांगा थोडे पुटे कुंभार गाणयो घेतात, थोड्यांच्या हातार कालें बरयल्लेलें आसता. कारें बरयलें म्हाका गुर्तूना, तांणी बरयलां जावं पुरो. तुमी कितें गरजेचें आसलें बरोवन तुमच्या हातार बरोवन घेतलां काय. बशें नोटबूक नासतना खाली पेन मात काडून आयल्यात. कित्याक तें तुमचें उडासा उराजें म्हणून. तुजें म्हजें आमच्या हर एकल्याचें नांव ताज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरोवन आसा. भाव भयणीनो, खरेंच तूं देवाक भियेता जाल्यार मनशांक भियोवची गरजच ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, कोण देवाक भियेता ताका देवाचो आदार आसा, आशिर्वाद आसा, सांगात आसा. आतां आमकां दोनी वाचपान मागीर आयकूंक मेळटलें. कितें वाचलें तुवें आयच्या शुभ वर्तमानांत. देखून तुम्ही भिये नाकात. भिये नाकात. जायत्या गिरपूच्या प्रास कितल्या की सड मोलाचे तुम्ही. मोलाचे तुमी. आमी चड मोलाचे ताका वर्ते मोल दिवन तांकां तुका विकतें घेतलां म्हण आयकलां तुमी. आतां कितेंय तुमी मस्त मोल दिवन काण गेलां, ती वस्त तुमकां मोलाची वय की न्ही. तुमचे कडेन पयलें कितें आसलें, लाटारी कितें फोन आसलें तें नोकिया आसलें. आतां 1 लाख ती चड दिवन तुमी आयफोन घेतलां. तें नोकिया चड मोलाचें की आयफोन चड मोलाचें. आयफोन मायफोन मोलाचें तुमकां. आयफोन मायफोन तुमकां मोलाचें. पूण तो कितें म्हणटा, सगीर बोजा प्रास कितल्या की सड मोलाचे तुम्ही. सर मन जाती प्रास, सगळ्या संवसारा प्रास, सूर्या प्रास. हांव आनी तूं आमी चड मोला दीक ताका. आनी खरेंच तुवें ताका मोला असो सर वस्तू प्रास चड, सर मनशां प्रास चड, सगळ्या सक्ते प्रास चड. ताजो मोग केलाय तर तो तुका सांगता गी. ताजो मोग केल्यांक तो सांगता गी. आज हांगासर आमी सुकता भाव भयणी. ताजो मोग करूंक आमी सुकल्या वेळार आमकां सकडांनी पळय सांडला. जिवीत कितें जालां, निराश जालां, देदस्पर जालां. देखून आयच्या पयल्या वचपाक आतां या, मागीर उपरांत परतून हाका आयच्या सुवार्थेक मागीर पाटया. आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता जेरेमियाच्या बुकांत वचो 20 आनी 10 to 13 एका. जेरेमिया 20 verses 10 to 13. कित्याक जायते जण अशें पुसपुसता ते म्हाका आयकता. आमकां भिरांत कित्याक, तुजे विशयान वो उलयता, तो उलयता, वो कोबऱ्यो करता, तो कोबऱ्यो करता, ह्यो चाड्यो सांगता, त्यो चाड्यो सांगता. तुजे विशयान कितें कितें कितें. आज आमकां भिरांत लोकांची बांपण. तुजें तें कितचीत भिरांत आसा जाल्यार जेजून तुका सांडूंक ना. तुवें ताका सांडलाय म्हणलो अर्थ. पूण तुजो भावार्थाची परिक्षा जाता. देखून तांकां कितें बरयलां, कित्याक जायते जण अशें पुसपुसता ते म्हाका आयकता. पुसपुसतात ते म्हाका आयकता. देखून तुजे विशयान आनी म्हजे विशयान जायते जण पुसपुसतात तें तुमकां आयकूंक मेळ्ळ्या रे. आयका. सगळ्या वाटांनी आकांत. सगळ्या वाटांनी हेने तेने हय हांगा थंय घरा आकांत, भायर गेल्यार आकांत, ताका मेळ्ळ्यार आकांत, ताका मेळ्ळ्यार आकांत. ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करुया.
सगळे जाक्या वाघ सहित गुणगुणून ताचो गुन्यांवकार केलो वय मग तुम्ही ऐकले म्हणून कोण काय ताणे भियोंक ना कित्याक आतां सरारान देवान आयलो पण संतोशान तांणी जेजू स्वागत केलो पूण लोक सगळो गुणगुणूंक लागलो वय मग वो फातकी मनशाच्या घरा येता मग गुणगुणूंक लागलो म्हणल्यार सत कितें गुन्यांवकार केलो की ना ताका पूण ताणें ताका सत दिली गी लोकांच्या कितें उलोवण्याक चीत दिली गी ही खात्री तुका आनी म्हाका आमकां आसायची देखून भियेनाकात सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हण पळोवंक आयते रावल्यात. सबार पोटी पळया न्ही गी थोडे कोणचेच एक वटान नातले ते तुका सांगतात देखून हांगा इश्ट तुका सांगतीत मुखार वास ते म्हणटात घडयेन तो बुलोवन पासान पडतलो आमी ताचे जैत व्हरतले हांव. सबार जाणां जावं पुरो कोणजेचे एक पोटान ना ते हेरांची पडणे पळोवंक कशी व्हरतात खंय दाळ्यापुटी पडटा कोण ना खंय दाळ्यापुटी हाजें नांव पाड जाता कोण ना खंय दाळ्यापुटी हाजे विशयांत वायट आयको मेळटा कोण ना ही बरें देवसाराची कामां भाव भयणीन आनी त्या वेळार मागीर तुमकां आयको मेळटलें मुखार कितें म्हणटा जेरेमिया पूण एका बळवंत विरा सारको एका बळवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हजें सोवें आसा. कोण आसा कोण हा मुखार दवरला सकट सांगतात भाव भयणी आज नाल्यार एक दीस तुका कळटलें आवय सांगता बापूय सांगता भाव सांगतात भयणी सांगता घोव सांगता बायल सांगता भुरगीं सांगतात तुजी म्हणजे सकट तुका म्हाका आमकां सांगतात तरी तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरसपातीन विश्वास जेजूचे तर तुजो सांगात जेजू सवें तर तुजो एकवट जेजू सवें तर भियोवची खांय देखून तो कितें म्हणटा सगळ्यांनी म्हाका अडचणेन घालो पूण सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो सोमी म्हज्या बोगलेकच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणें म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफा सुवार्ता संपूर्ण ताणें म्हाका घटाय दिली म्हाकाय ताणेंच घटाय दिल्या देखून तुमकां सुवार्ता मेळचे खातीर ह्या जाग्यार ताका आमी परगट करचे खातीर भिरांत नासतना सबार रितीनी सगळ्या संवसाराक हांगा येवंकूक येतल्यांक की ते उतार तांणी खंय आसा थंयसर तांच्या पावच्या बरी ताणें आमकां वाटूक ती केल्या तुवें खुशी वेल्यार पुरो वाटूक ती जाता जांपरो वडोवला हांवें दाखले दिले ते विधी विधीक गेले म्हळ्यार वाटे वाट्यान गेले या शहराक गेले पట్టणाक गेले आनी खंय ट्रेना भितर गेले आनी खंय हळ्ळे हळ्ळे गेले तुका तशें वसाचें म्हण ना तुका एक अवकाश आसतना तक्षण तुवें धाडयत गिना एक उतार कोण गी तुका ताजी कंत तुका फोनाचेर सांगता तक्षण तुवें कंत काडिनाका ती शिकोवन धाडयत गिना कोणी एकलो भियेला आनी तुका फोनार सांगता म्हाका भिरांत दिसता म्हाका 100 रुपया आसता म्हणटा तक्षण एक कंतार धाडूंक जाता गिना मुखार वास आन्या कित्याक कोणाक आन बावटत्यांक हेर जातीच्यांनी कान दिशे हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मारिफा सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. आतां हांगा सबार पोटी आतां न्ही जाल्यार पयलें सबार जाण येयल्यांत हो जागो कित्याक तो शांत आसा फादर हांगा कितें परिसर मागीर वयर येयल्यात ऑफिसान येवन बसल्यात हांगा येयल्यार पाटी वचून मन जायना फादर परत हे आम जाता फादर हांवें उक्त्यान सांगलां तांकां ते हिंदुवांचे व्हडले क्रिस्त व्हडले बिल्डर्स हांगा म्हणटा ते डेवलपर्स हांवें सांगलें ही शांती हें समाधान जेजू तावन म्हाका आनी हर एकल्याक ताका वळखतल्यांक सतमानतल्यांक धैर्यान सांगचें हांवें तुमी पातयेया ना पातयेया म्हाका मेळ्ळें ही शांती म्हाका मेळ्ळें समाधान म्हाका मेळ्ळो संतोश जेजू तावन हांवें सत्यान सांगलां आनी उपरांत 18वी वळ मुखार वाच 17वी 18वी वळ अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो सिंहाच्या घासांत आसतनाय देवान ताका राखलां सर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो सर वायटांतलो सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या रासा शाबीत वन पायतलो. कितें म्हणटा सर वायटांतलो कोण ताका राखतलो सोमी राखतलो न्ही ताचे सांगात आशिल्ले ह्या फुडां सर वायटांतलो विघ्नांतलो आनवारांतलो अवघडांतलो पातकांतलो काळोखांतलो कितें म्हणटा मारेकार पिडेशिड्यांतलो सर आपायांतलो सोमीच म्हाका राखतलो ह्या फुडें तोच म्हाका राखतलो आनी आपल्या सर्गींच्या रासान शाबीत वन पायतलो ताका सस्नाच्या सस्नांक महिमा जावं आमेन. पळया न्ही ताजो बावट बरसपातीन विश्वास केवल जेजूचेर हाज्या पयलें तुमी आयकलां जुजे विशयांत वय मू जुजे कित्याक निश्चिंत निर्भीत ताका कितलें सोसूंक मेळ्ळें ताका कितलो अपमान जालो ताका भायन घालो काडलो त्या मिद्यानाच्या हाका ताका इस्मायलीतांक विकलो फारावाच्या रायान ताका थंय दवरलो आनी ताज्या थंय ताका काय म्हणटात ताणें पाताक केला म्हणून ताका धरलो आनी जैलान घालो वय मू जाल्यार कितें जालें आमी वाचता
उत्पत्ती ग्रंथा वस्व 30 आणि 9 आणि ओल्ड 2 आणि 3 पहिले ऐका जाल्यार तो निश्चिंत निर्भीत कित्याक ऐका उत्पत्ती 39 वर्स 2 and 3 सर्वेस्पर जुजे सवे आसलेलो सरस्पर ताजे सवे आसलो जुजे सवे आसलो देखून सर गजालींनी तो नंदन जालो सर गजालींनी तो नंदन जालो आपल्या इजिप्तगार दनियाच्या घरात तो रावतलो व इजिप्तगार पोतेपाराच्या घरात तो रावतलो सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून कोण आसलो ताजे सवे ताजो बापूय जाकोब नातलो ताजे 10 भाव नातले ताजो बापूयच ताका विरोध ताजे भाऊच ताका विरोध पूण कोण ताजे सवय आसलो तांदूळ 21 वास 39 वर्स 13 चॅप्टर 39 वर्स 21 पूण सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो परता सांगता देवाचे होता सरस्पर ताजे सवय आसलो आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आणि सरस्परांताची दयाळ सरस्परांत ताका दाखयली आणि ताका बंदी पालाक मानवासो केलो आणि पळ्यान गी या जेरेमियान म्हणलें कितें एका बळवंत वीरा सारको सरस्पर म्हज्या उजव्याक उबो आसा म्हणलें ताजे उपरांत तो कितें म्हणलो ती 11वी वळ ताजे उपरांत आनी 2 वळी आसात 12वी आनी 13वी वळ वास जेरेमिया चॅप्टर 20 वर्स 12 13 दळपरांच्या सर्वेस्परा तू नितिवंताची तपासणी करताय तू ताजे मग नितिवंत जा तितलेंच नितिवंताची तपासणी करताय काळचा मना तू पारकिताय तुझे म्हणजे आमच्या हरेकल्याची काळीज तो पारकिता देखून तो तुझे काळीज नितळ आसा तुझे मन नितळ आसा देवाक मानवाल्लें आसा खंडीत तुझी सर कामां सुफळ जातात तू तांचे कडचे घेतलोय तें पारीकपण म्हाका पळोवंक दी आणि तुझ्या दुस्मानाचे पारीकपण तसो घेतलो ह्या विशयांत पाटी येता सर ड्युट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 7 कितें म्हणटा तुझे दुस्मान तूं करंस सोम्याच्या हातान पडला जाल्यार ताजे उपदेश पाळून तूं ताका मानवालाय जाल्यार बरें लांत येईन द्वितीय नियमावस्वर 28 वर्स 7 तुझे विरोध उठलेल्या तुझ्या दुस्मानाक तुझे विरोध उपराटलेल्या उठलेल्या दुस्मानाक सर्वेस्पर सलवयतलो सरस्परच सलवयतलो आणि तांकां तुझ्या अधीन करतलो दुस्मानाक तुझे अधीन करतलो एक वाटेन तुझे विरोध आयिल्ले एका वाटेन ते आयिल्ले 7 वाटांनी तुझे मुखले फळून दावतले पारांदे फादराट जातले वाचल्यार बीक मागून काताम दावतले पळय सरस्परचें काम हें अशें देवाचें उतर मेळटना स्विकार करा भाव भयणीनो देखून देवाचें उतर आयकून आनी चड आनी चड संपूर्ण तरान वय सरस्पर जावन दी तुमच्या आत्म्याचें भळ देखून सो आतां पाटी आतां हें तुवें म्हळ्यार हें सत तुवें मानून घेतलां तर आयच्या शुभ वर्तमान किये मॅथ्यू 10 वर्स 30 to 33 कितें म्हणटात देखून मनशा हुजे जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडता अशें ताजी विचमीत कृत्यां अजापां विचमितां असर्यां मनशा मुखार तांकां आयकूंक जाय या नाका तूं सार मनशा मुखार सांग जेजू म्हजो गवळी म्हणून आज तुमी कोणा सांगता काम करतात तांकां आयकूंक नाका जाल्यार सांगा तुमकां खंय आडवाट्याक व्हरता जाल्यार व्हरता ना हाच्या पयलीं हांवें दाखलो दिलो न्ही बाबा रोनीच्या पुतासो ताजे इश्ट थंयसर युकेन ताका व्हरताली या रे भायर या रे मजा मारया रे बोवया रे इल्लें पियेया रे इल्लें गट्ट खावन पियोन इल्लें डान्स करया रे म्हणटाना ना हांव येना म्हाका तें पसंद ना कित्याक तुज्या मम्मी डॅडीक भियेताय की तूं म्हळ्यार म्हणजे मम्मी डॅडीक हांव भियेना जेजूक हांव भियेता म्हणाल कोणा मुखार धरलें न्ही ताज्या संवसारी तरणाट्या इश्टांकच ताणें जाप दिली आनी आमी कॉम्प्रोमायज करता तो भाव जेजूच्या एकवटान ना म्हणल्या उपरांत ताचो सांगात काण घेवन आमी ताच्या सांगाता वेता ती बहीण जेजूच्या एकवटान ना म्हणल्या उपरांत तिच्या सांगात घेवन आमी तिच्या सांगाता वेता होगडायता आनी तुमी कोणाक रेकमेंड करिनाकात तुमचो कोणी आसात भावार्थान नात मागण्यान नात आसल्या हांगा मागण्यान मागण्यात आसल्यांक ताका मेळ्ळा हाका मेळ्ळा तांचे सांगात रावा म्हणून तांकां तुमी रेकमेंड करनाकात भाव भयणीन थोडी आमी सुका धरता तांकां आमी हांगा जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक आमी जेजूतान तांकां पयस करता हाका कारण आमी मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 30 to 33 वाचून काड देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हूण हांव परगडतलो हांगा सोम्याक वळखून हांगा सोम्याची वळख तूं हेरांक दिता जाल्यार थंय सोमी राखून आसा आळे हांवेंच म्हजी वळख तांकां करून दिल्या हांव तांकांय घेवन आयला म्हणून सोमी संतोश पावतलो पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो देखून हांवें जायते सांगला पयलें तुमची सुवार्ता तुका मेळिल्ली सुवार्ता तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्यांक तुज्या कुटुंबाक तुज्या सैऱ्यां दायऱ्यांक तुज्या शेजारच्यांक तुवें पयलें दीस देखून हांगा सगळें कुटाम तुमी कोण जेजूक वळखून ताच्या एकवटांत आसात तर तुमी भागी
आनी कोणी ना जाल्यार आनी मुखार ती तुमची जबाबदारी. देखून सो त्या निमाणे वाचून काडायच्या दुसऱ्या वचपांत रोमाकारान बरयलें पत्र वचप 5:12-15 थंय आदावन पाताक केलें आनी त्या पातका वरवीं शिक्षा येयली. पूण जेजू वरवीं कितें आमकां लाभलां? पळया तर एक मनशा वरवीं संवसारान पातांक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयलें. अशें पाताक मरण, कश्ट, पिडा, शिडा, नास, सत्यानास, जीव मात्र नास न्ही, आत्मय नास, हें पातका वरवीं आयिल्लें. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारलें जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशाकुळाचेर विस्तारलें. नियमशास्त्र नातले वरवीं कायद्या विरोध पाताक जालें म्हूण अपराध लेखूंक जायनातलें. वय नियमशास्त्र नातलें आसलें, पूण नियमशास्त्र आसल्या वरवीं नियमशास्त्र विरोध केल्ल्या वरवीं पाताक म्हूण कळिल्ल्या वरवींच त्या पातकाची शिक्षा जोडली. पूण उपरांत आदामच्या काळात मोइशेच्या काळा पर्यंत मोर्नान आपली राजवटकी चलयली. आदाम बरी देवाचे स्पश्ट फरमान म्हूण पाताक आदारी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान आपलो अधिकार चलयलो. पाताक करी नातलेल्यांचेर सयत मोर्नान अधिकार चलयलो. खंय पाताक करी नातलेले जेजू की कुडीचें मोर्न आयलें ना, त्या मोर्नान अधिकार चलयलो म्हळ्यार अर्थ तो कुडीचेर अधिकार चलयलो तरी. पूण हो आदाम उपरांत येवचो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देण्या आनी आदामच्या पातका मदें कसलीच सर ना. एक मनशाच्या पातका वरवीं समेस्त मेले वय आदामच्या एका पातका वरवीं त्या पातकाचे मुळूच आयले. निमाणी वळ कितें म्हणटा 15वी वळ. पूण क्रिस्ताच्या हाच्या परिणामा प्रास देवाची कृपे देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उदेशी जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उदेशी हें तुमच्या मतीन कसं या आज आमी नासोन वेची आसल्या पूण जेजू क्रिस्ताच्या कृपे उदेशी मनशांक मेळलेली देणी आज तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मेळ्ळां, देणी मेळ्ळ्यांत आनी की चड वर्ती म्हणये जिवीत मेळ्ळां, सर्गीचें राज मेळ्ळां. कोणा तें? जेजू तें. त्या जेजूक तुमचो इश्ट करून घेया. त्या जेजू एकवटांत रावा, ताज्या मोगान जिया, ताज्या उजवाडान चला आनी त्या जेजू विशयान तुमकां कितें कळना धैर्यान हेरांक सांगूंक मुखार सरा. ही सुवार्ता तुमी संवसारांत आसतनाच ह्या रितीन प्रगट करतात तर सर्गीच्या राजान तूं प्रवेश जातानाच तुका जेजू थंय बापा मुखार स्विकार करतलो. हो म्हजो पोतो, हो म्हजो मोगो आसो पोतो, हो म्हाका थंय आसतना मानवाल्लो मात्र न्ही, म्हाका ताणें वळखून हेरांक म्हजी वळख ताणें दिल्ली देखून तुका स्वागत करतलो त्या सर्गीच्या राजांत ताच्या महिमेंत. हेंच भाग जोडचे काय ते संवसारांत आसतनाच धैर्यान जेजू प्रगट करूंक आमी कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मोजे. अर्पिता तुका सर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मोजे. स्वीकार तुका मोगांते घालते अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जावन तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्यतेच्या विचारांत सरस्वत मारून घेवं. भोवमंगळा बापा खरेंच आमकां तुज्या भुरग्यांक सर्गीच्या राजाचे कुटुंबिस्ते सदां तुवें कळीत केलें मात्र न्ही आसता. संवसारांत आसतनाच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत येवचें रावचें आनी जिवचें भाग तुवें आमकां जोड दिलाय. देखून त्याच सुसम्या जेजू क्रिस्ताक धैर्यान प्रगट करूंक जाय अशें कृपा आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळज भारुया. आमी तेरी सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा
सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमकां देन वासूंक फावो हो काय दोन्ही तेस आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळ्या रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वता आरोप करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस पोचलो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय सर्वे स्वराचे नारी एका ताका जय ओ सगळी तुका जय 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 ओ सगळी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून हिंदीनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुमेंज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासत ती समर्पणची तशें बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी स्मेस घेयात आनी अंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशनी कराराचें रगत पतकाचें बक्षांनी वेळच्या तुमच्या पासत समेज मनशां पासत तें वारो वतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सुगोट परगट या Gesù mio, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्या येतलो. बापा आजूच्या मोरना संताचे पुनः जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतीला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केपरी तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे समजे देव परजस तुजे पुत्र जेजू क्रिस्त समे सोडून नामोळ खल्ल्या बावट तसो आमचे बावट घटक तिरक त्या सेकवाडांत आमी जी शंकर त्या सोज वाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकुळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाच्या संगाती बगेन धर्मदुतान सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडून तुजी आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुटलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दांडल्याक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मनाच्या हातांतले नातायर मोरणांतले स तुज्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले मारे कारकासे पिडे शिड्यांतले स ताच्या काळोखांतले स रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय ससनी काय कुशलकाय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म थांबणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर आमच्या बावर्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमान तिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवड चलयता ससनाच्या
ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या असो तुमचे सोम्या असो. एकामेका शांती दिया शांती तुमका. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुड्यान रगत आमी संक वेता हांव ती आमच्या जट्ट्यांनी काय साडीन जावं पण तुझ्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींग बलेकीन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नमासरांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया ते म्हणजे भितरचे म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. बेरांत म्हाका ना कंद म्हाका तोशिना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडताना. बेबिरांत म्हाका ना कंद म्हाका दोशीना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडताना. जेजू म्हजे सांसाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. एकसुरपण भोगाना निराश केदी जावचो ना म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियोचो ना. एकसुरपण भोगाना निराश केदी जावचो ना म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियोचो ना. जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे संगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. प्रार्थोया. बापा वर्त संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं सत्वे आमकां आज तुजी कन घेतल्याय मात्र न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख दिवन त्या भावार्थान तुवें आमकां थीर केलाय आसा त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक तें सत धैर्यान उसारूंक आनी परगट करूंक आनी तुजी वळख नाटल्यांक धैर्यान ती वळख दिवंक कितें गरज आसा ती कृपा आदार आशिर्वाद तूं आमकां दी. हे मागणी आमकां करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सौवे आसो तुमचे सौवे आसो. सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशें सांगा येवन जेजूक वळख केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वळख